कसिनो आमची संस्कृती न्हय. कसिनो हो दक्षिण गोंयच्या लोकांकूय नाका आनी बाणावले मतदारसंघांतल्या थळाव्यांकूय नाका. साळनयेन कसिनो हाडलो तर नुस्तेमारीचेर लेगीत खर परिणाम जातलो अशें म्हणीत बाणावलेचो आमदार वेंझी वेगसावन कसिनोंचो खर निशेध केला. सरकारान दक्षिण गोंयांत कसिनो हाडचे परस मांडवी न्हंयत आशिल्ले कसिनो स्थलांतरीत करपाचेर लक्ष दिवचें असो सल्लो ह्या वेळार आमदार वेंझीन दिलो. फर्स्ट ऑफ ऑल कजिनो कल्चर म्हणटा तो आमकां सावता नाका आनी आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांकूय कोणाकूय नाका. फिशरमॅनांक नाका, लोकांक नाका, युथा नाका. सो आय थिंक दीस कजिनो कल्चर जो आहा हेच्या पयलोय लोकांनी सांगलोलें आहा की आमकां हे रिवर सालांत जे रिवर सालांत तुमचो जाल्यार द माउथ ऑफ रिवर साल आमगेल्यो बोट वचपाक भरपूर त्रास जाता आनी भरपूर थिंगा फिशिंग एक्टिविटी चलता, जावं ती कालवां जावं ते जॉब सगळें चलता. हे जेन्ना चलता आसतना आमकां पळय सुद्दां थिंग फिशिंग एक्टिविटी डिस्टर्ब केलो नाका. दुसरें इम्पॉर्टंट इज हो कजिनो कल्चर जो आहा, जरी तरी एक कजिनो हाडटा ते कजिनो बारार प्रोस्टिट्यूशन चलता, ते कजिनो बारार ड्रग्स चलता, ते कजिनो बारार सोर्या जो इफेक्ट्स आसता आफ्टर इफेक्ट्स ऑफ अल्कोहोल हे चलता. दिस इंडस्ट्री कम्स विथ द बॅगेज ऑफ ऑल दीस थिंग्स. So I think here we see big problem in Panjim when it comes to casinos. It has to be shifted from Panjim and should be taken out somewhere, wherever out of the states or out of the state. जेन्ना हे करपा जाय आनी हे कोण नासना जरी तर तुम्ही रिवर साला इंट्रोड्यूस करताय जाल्यार लोक हो रावपाना. एज अ MLA I protest this and I condemn this, and if this is true what you are saying, then we will definitely put our foot down. We will come out strongly with this government that we are not going to entertain this kind of casino culture over here, and we do not want anything to come in the reverse. कित्याक तुमको रे कुटमोणा आनी ह्यो ज्यो जेट्टी आहाय त्योच सांबाळपा जायना. थिंग तुमको धुंय आसात ते सांबाळपा जायना आनी तुम इतली भोगले जाता तुम ते रिवरान तुमचो जर काजिनो हाडपा सोदताय. I think this is not accepted. We are not going to allow this culture, and we are going to make sure that this is protested and this is stopped and not allowed to come inside the river.